इंडिया वर्सेस सिंगापूर ह्या मॅची खातीर आमी सगळे जाण हजर आसात. आमच्या मदीं स्पोर्ट्स मिनिस्टर मिस्टर रमेश तवडकर आसा, PWD मिनिस्टर मिस्टर दिगंबर कामत, लोकल MLA मिस्टर विजय सरदेसाय आणि फुटबॉल असोसिएशनचे बाबकायतान फ्रांसिस्को मॉन्टिक्रूज म्हणजे घरकान हांगासर आसा, चलो विजय मॉन्टिक्रूज हांगासर आसा. सगळ्यात पयल्या कडेन सांगपाक खोस भोगता गोंयचो एक एक्स स्पोर्ट्स मिनिस्टर खेळा खातीर खेळाच्या वेळार तेणी फुटबॉला खातीर खूब मोठ्या प्रमाणात काम केलें आणि विशेष करून तेचें डेडिकेशन फातोर्डा स्टेडियम करपा खातीर तेचें डेडिकेशन आशिल्लें. तेचें नांव आमी ह्या स्टँडार घेवपाचें थारायलें. विधानसभेंत मानिल्लो ठराव दिगंबर कामत आनी विदीन 6 months आमी ठराव फुलफील केलो आनी म्हाका एनावन्स करता आसतना खोस भोगता की आज फ्रांसिस्को मॉन्टिक्रूज ह्या स्टँडा खातीर आमी नांव दिता. खरें म्हणल्यार ताका श्रद्धांजली आसा, ताणें केल्लें काम हें आज रिकॉग्नेशन आमच्या सरकारान केलां. परत एकदां म्हाज्या फॅमिलीकूय खूब धन्यवाद करता की लिजंडरी फुटबॉलर्स आनी एक्स स्पोर्ट्स मिनिस्टर आनी ताच्या फॅमिलीनी बी आमकां ही ऑपॉर्च्युनिटी दिली, ताची संद दिली. मुद्दाम ते हांगासर आयले आनी तांच्यांनी ह्या कार्यक्रमाक आनीक शोभा वाडयली. हांव तांच्या फॅमिलीकूय खूब धन्यवाद करता. आमी फुटबॉल ह्या फातोर्डाच्या स्टेडियमाचेर ऑलवेज डिफरंट प्रोग्राम डिफरंट मॅचीस ह्यो पळोवपा खातीर सातत्यान हांगासर येता आनी खासा करून आमच्या मदीं आतां उपस्थित जाल्ले आमचे आमदार राजेश साळवे हे हांगासर आसा. गोंयांत एक स्पोर्ट्स टुरिजम वाडचें हाच्या खातीर आमचें सरकार सातत्यान काम करीत आसा आनी त्या जाग्यार वेगवेगळ्या पद्दतीचे इन्फ्रास्ट्रक्चर सातत्यान तयार करता आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करता तें मेनटेन करपा खातीरय बी आमी सातत्यान वावरता. आयच्या दोळ्याचेर हांव चड वेळ घेतलो ना. For both the teams, I welcome them in the state of Goa, and my best wishes for both the teams. Once again, congratulations for the Monsapur family for this stand that we have taken in his name, and once again welcome one and all to the Fathur Stadium for this special match, for this function. Sports Minister Ramesh Tawdkar, फातोर्डेचो आमदार विजय सरदेसाय, आमचो डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स अजय गावडे, CFAचो प्रेसिडेंट कायतान आनी मॉन्टिक्रूजांतली घरकान मोनिका मॉन्टिक्रूज आनी विजय मॉन्टिक्रूज ताचो चलो, ह्या सगळ्यांचें हांव स्वागत करता. विधानसभेत मांडिल्लो ठराव आज सरकार फुलफील करता. फाल्यां कोणें म्हणपाक जायना ठराव मांडलो आनी सरकार विसरलें म्हणून. हांव डॉक्टर प्रमोद सावंताचें अभिनंदन करता की हो ठराव इम्प्लिमेंट करपा खातीर ताणें शॉर्ट टायमा भितर आमकां सपोर्ट केलो, कोऑपरेशन केलें, स्पोर्ट्स मिनिस्टरांनी कोऑपरेशन केलें आनी हो प्रोग्राम कितले फास्ट जालो असो हांव समजता. सगळे गोंयकार म्हज्या मोगाळ भावाक आनी भयणीक याद करून दिता की 6 म्हयने भितर हो स्टेडियम उबो करपी एक मनीस म्हणजे फ्रांसीस मॉन्टिक्रूज हें तुमी सगळ्यांनी विसरपाक जायना आनी म्हणून तुमचे सगळ्यांचें परत एकदां काळजांतल्यान स्वागत करता आनी सगळ्यांक देव बरें करूं.